नमस्कार मम्मा. तुगेल नमस्कारो माक नाका तुंची दवरंगे हो ते दासन तगेल दासीक रायबारक पेटेल की म्हण नाही नाही चुकीदल्ले होड टेलरिंग शॉपाचे सावकार ती आमगेल अंगडी कळली म्हणले रे आमगेल जीवनाजी धन्य दल्ले इत्ती माये तुम्ही हंग तयाईलीन ती तुम्ही कसंदलरी उलयत मम्मा. तुमगेल मनाका खुशीदत म्हणरी कशी दाय की तशी उलयते ऐकूच्या हांव रेडी आस. तुम्ही उलच तानार आसती हांव ऐकूच तानार आस. कसंदलरी उलयत मम्मा. तुगेल हे बण्णा उत्तर तुगेल गिराकी लगदवरंगे काय पुणी मुनाप मेळात मिगेल घे पर चल ना हांव काय तुगेल बमनाक वापस कामा आपयतल नाही. मम्मा तुम्ही तांकां कामां आपयल्यारी आमकां जेवच्याक एकगा सीत मेळटा ना म्हूण जाल्यारी पॅजकी निशिकी पिवन जीवन करतात मम्मा. त्यावेळी ना म्हळ्यारी खाली उदक पिवन जीवन करता ती कसन करचें जाता. ते देवान आमकां इतले दिल्ले म्हूण लेखून आमी आसतात मम्मा. जाल्यार हांव आतां आयली त्या विशयाक न्ही मम्मा. हांव तुमगेल वेरी कसकसिंकी उलयल्या म्हूण सांगून तुम्ही मिगेल बामणाक कामां दखून काण घाल्ला मू मम्मा. हे समवे मम्मा. तुगेल बमनाक हांव चारुत्र सौच्या पुरो चिकी स्ट्रिक्ट दवरच्या पुरो वेळ येईल तेन्ना कोणचे सावकार जाल्यारी सवता जाल्यार हांव एक पण ते ताका हांव व्हडले सावकारू तूं मिगेल घरचे कामाच्यो म्हूण ट्रीट कर न्ही कळवे. कसे की तगल नाका न्ही म्हाका सानस्तान कसे की बेजार जालेले ते कोप चिके तगल वेर कळला हांवें ना म्हूण सांगना. ते मनुष्यले सहज गुण नवे ते सोडून हांव ताका कसनेची विंगड लेक्का न्ही कळवे. आतां तगल वैरी म्हाका चिके चिके प्रीती येतस जाल्यार तुवें अशी पुरा उल्लोच वे तुगेल बामणान कसे की उरलेले री ते होई की नाही की म्हूण तूं आलोचन करता नवे मिगेल वैर नाक नतील उल्लोचक तूं कोण गो अधिकार दिलेले असले इंका आमगेल अंगडीन तूं कामाक दवरून घेवकावे ते मात्र साथ दिना गो. तुम्ही मिगेल बमणाक कामां दवरून घेवचे सोडचे पुरा अधिकार तुमकां मात्रच मम्मा. आम्ही तुमगे लागी कामां सेसूंगे येती म्हणून मागे थोरतो अधिकारांत निमगुची योग्यते आमकां ना मम्मा. तुम्ही दवरलेल म्हणके आस मम्मा. ताचे बग्गे हांव उलयतना जाल्यार विनाकारण मिगेल वेरी आपादन घाल्ला नवे ते म्हाका मस्त बेजार मम्मा. हांव कई जाल्यारी प्रमाण करता मम्मा. जाय जाल्यार देवाल नडे घेवन प्रमाण करता हांव तुमगेल वेरी कसने उरले न्ही मम्मा. खालीची चढपय मम्मा कमीगेल बमणाल वेरी कसन की कोप बा मस्त सवता ती म्हण अशी हळेमा लागनी हांव उरलेलेल होई मम्मा. ते हांव ओपून घेता. एक मनशाक तू अंगडी बागलार आपून शिरोडचे समणे गो दोळ पुसून घे सरुत राब. मम्मा तुम्ही बरे आत्मसाक्षी जाऊन सांगती खंयची एक मनुष्याल वैरी तुम्ही असमाधानारी दोन उतर उरले नत्व मम्मा. तशी हांवें उरलेलेल मम्मा. त्या सोडून तुमगेल वैरी हांव खंयचेची आपादान घालनी मम्मा. तुम्ही आमगेल दळणी तुमगेल वैरी आमी अशे पुरा उरलोचे जातवे मम्मा. तुमगेल निमित्ती आज आमी एक गासो सीत जेवत आसत मम्मा. आमी तुमगेल बग्गे तसल पुरा खंयचेची भावने दवरून घेनी. मिगेल बामूडन तो राती दिसू तुमगेल बग्गे आलोचन करता ती अंगडीन तुवें यार उणी जाल म्हळ्यारी तांकां एक नमने ಹೆಚ್ಚನ್ दत्त गोतस्वे पाप चढपय मम्मन आमकां पुरा सांभाळ दिवका अंगड चलोका तांकांय घर संसार आस म्हणून अशी पुरा आलोचन करतात मम्मा. आणि तू सांगला कई चढपय मामू मिगेल बामणाक सुने पशी पास्ट कोण पळोवन घेता कामा चाडशी करता तो केदन पळयले दासा दासा म्हण आपयता म्हाका ते पुरा पळोवच्याक जायना. मिगेल बामणाक एक व्हड अंगड कोरून दिवका आमी कशी पुणी कोरून व्हड मनुष्य जावन ते चढपय मामले अंगडी येद्राक व्हड अंगड दवरून घेवका म्हण पुरा सांगला कई मू तुवें हे पुरा फट्टी वे म्हाका कळना म्हूण लेखला वे तुवें. खंडित ना मम्मा. हांव तशी कोणा लगी उरलेलेले ना. कोण हांव तशी उरलेला म्हणून तुमकां सांगला पळयती तांकां आपूण हाडती होय न्ही म्हणून तुमगेले एद्राक तीर मांदावो. हांव तशी उरले न्ही मम्मा. म्हाका अशी पुरा आपादन आयकून घरान तूं रापचक जाता ना मम्मा. एक कडेन तूं मिगेल बामूड तोंडा आयला वेरी सवता सती हांव कशी जीवन करका मम्मा. एक बायलेक तिगेल बामूण चांगस तिते रसका म्हणून आश अशी सहज नवे
आमगेल हणे बरपंतू आम्ही तसलो एक होड पोझिशन येवचे योग्यते ना म्हणू मग ಗೊತ್ತस हांवें 4 जणांना अंगल शिवून दिल्लरी 4 ಕಾಸು ಒಟ್ಟುಕೊಂಡು दवरलरी मुखारी मिगेल चढा शिक्षणाकी भविष्याकी दत्त नवे आम्ही कसने पुणी एक जीवनान सासू येत नवे म्हण अशी आश बग्गिल होतो तुमगेल एद्राक होड मनुष्य दवका म्हणू आम्ही केदनय लेक्कनी मम्मा स्वप्नान दिष्टान समेत आम्ही तसल आलोचन करनत मम्मा तू मिगेल वैरी कसने उरले नी म्हणते नवे ते पळयलेल प्रत्यक्षदर्शी हंग येतस तिक्का आपयता होई नाही म्हणू आता तीर्मान दवो सुंदरी ए सुंदरी यो गो हंगा कसन मम्मा आपयलेले कसने काम असिल्वे कोयर कान पुसुकवे होई होई होड काम संगा तुमची आता हे पुरा परिहार कोरका आमगेल मन क्लीन कोरका सत्य सांग सुंदरक्क हाव चरडापय मम्माल वैरी कसंदाव कंप्लेंट सांगलावे हे तू ऐकली हवे बद्द सांग पळे तू आजी मिगेल वैरी पट्टी पट्टी उल्लनु तू जिक्कुंगेवी येत दल्लरी पळे तलेकल देवस म्हणजे विसर नका ना बा तू मम्माल वैरी कंप्लेंट सांगला म्हणू हाव किदन सांगला हे तुळसीन होड टेलरिंग शॉप दवरनो बमुन बैलन होड सावकार दवका मिगेल अंगडी एद्रक होड अंगड दवरका म्हणो हानी उलेला म्हणो तू मिगेल बैलेला गनी आम्हाला सांगला काही मुगो आता ना म्हण फट्टी सांगतो तू ना बा हाव तशनी म्हणलेल नाही अबा ही तुळसका कोणाला की उलयताना आम्ही 4 ಕಾಸು ಒಟ್ಟುಕೊಂಡವರ್ का आम्ही 4 जण म्हणकी दावका नवे म्हण सांगतसिले त्यात हाव अशी म्हण लेकिले हिगेल मनांतू अशी प्रविशेष पुरो म्हण लेकिले एक पंता हळे मलगवर ही सांगतसिली चढपय मम्मक भित्ता मिगेल बम्मुणू आणि ते ते कसलेक म्हणू गोत ना बा तंक भिवनु वगी वग्गी धावन वत्तती अशी प्रसंगतसिली तशी धावनु हिगेल मनांतू असल प्रविचार अशापूर कितकी म्हण हांव लेक्कूनु तुमगेल बैले लग्गी सांगील मम्मा ही तुळसी अक्कन अशी प्र उरलेले म्हण हांव संगनी मम्मा मनांतले किल तितलेंची आता पुणी तुमका सत्य विषय कसं म्हण कळली नव मम्मा मग तितले पुरो आत्ताही सांगतस मम्मा हे क्षणावर तुमगेल वैरी म्हाका कसं नाही बेजार ना वै काम आसिले न कसंदव नाकनतील सांगलारी कोप येवची सहज ದುಡ್ಡು ಅಸಿಲಿ ಅಧಿಕಾರ ರಸಿಲಿ ತನ್ನಿ ಆಮ್ಗೆಲ್ ವೈರಿ ಕೋಪ್ ತೀರ್ಸುಂಗೆವಿಯತ ದಲ್ಲರಿ ಆಮ್ಗೆಲ್ ತಸಲ್ ದುರ್ಬಳನ ಕೊಣಾಲ್ ವೈರಿ ಕೋಪ್ ತೀರ್ಸುಂಗೆಚ್ಚ ದಾಯ್ನ ಗಾದೆ असनवे बडवन कोपा दवडेग मूला म्हणू तशींची कसं नाही दवो तुमक सत्य विषय कळली नव्हे तिथलं पूर मम्मा मक्का नाही गो सुंदरी तू असल काम करचुवे तुगल मनान तू कसं की दिसले म्हण सांगू नो त्यांची सत्य म्हण सांगू नो हे तुळसीन सांगला म्हण सांगू नो तुम्ही गेल बैलेल कन्ना पिल्ले तीन म्हाका जोर कोण सांगले गोतस्वे ते कोप हाव तुळसीदास सलवेर काणू तक कामा दुखनू काण गल्ले गोतस्वे असल काम करचुवे तुवे पळे तुगेले सान कल्पने निमित्ती एकलेले जीवन वाईट दत्तसिले तुगल निमित्ती हाव आजी होड चुकी केल्ले तुळसी बेजार कोरनाक तुळसी तुगल बमनाक अनेक वार सोनू कामा येवचे सांग इते वही तुळसक्का मगेले कसंकी चूकिदल्ले हांव कसकी उल्लो चवचुनु कसंकी उल्लेले बेजार कोण गे नाका हे इतले पुरा होड विषय दत्त म्हणू म्हाका गोत नासिले चूकिदल्ले तुळसक्का चढपय मम्मा तुमकय सॉरी मम्मा मिगेल वैर कसने कोप दवन घेऊ नका ती